मिस्टर विश्वेश्वर राणे, तुका ह्या कारापूरच्या एज्युकेशना बाबतीन माहिती आहा, कित्याक तुमी जे प्रॉपर्टी जी आहा तितून को ओनर आहा, पूण तुमकां हें करनासतना ती इकली हें जालें, पूण आयज 100 डेज हे लोक प्रोटेस्टाक बसलेले आहा आनी अजून पासून तांकां न्याय मेळोंक ना. तर दिल्ली वयचें पडलें ताका. तुमकां कितें म्हणपाचें? दूख जाता पळोवन की 100 दीस जाले, पूण कोण खंयची गव्हर्मेंट मशिनरी जावं कोण करंट जी सरकार आसा भितरल्यान कोणूच तांकां प्रश्न सुद्दां करपाक येना किंवा तांचो विशय आसा तो विचारपाक सुद्दां येना. पूण सरकाराक प्रश्न करच्या पेक्षा आनी हेका तेंचेर दोश दिवच्या पेक्षा आमी हें पळोवपाक जाय की आयज ऑपोजिशन कितलो स्ट्रॉंग आसा. आयज ऑपोजिशन हेचो कितल्या म्हणजे खंयच्या लेवलाचेर वचून हो प्रश्न घेवपाक सोदता. आयज म्हाका खंय तरी दिसता की आमी एज एन ऑपोजिशन खंय तरी कमी पडल्या, की हेचो इफेक्ट जायना. आमी खंय तरी फाटीं रावता, नाल्यार आमी खंय तरी कमी हेतून उलोवंक पळयना जावं कोण एग्रेसीव जायना, ताचो तांचेर फरक पडना. आतां हो टायम येयल्लो आसा, 100 दीस जावन गेले, आमी शांतपणान हें करून पळयलें. आयज आमचे लोक दिल्ली गेले, थंय सुद्दां पीसफूल प्रोटेस्ट जालो, पूण पीसफूल प्रोटेस्टांचो हेंचेर कांयच फरक पडना. आतां हो हाय टायम आसा, एक तरी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवपाचो, नाल्यार एक तरी अशें एग्रेसीव वचपाची गरज आसा लोकांक. कारण शांत रावन जर तांकां जस्टीस मेळना जाल्यार बोवाळ करून कितें जाता तें फुडलें जावनी, पूण बोवाळ करून तरी आपलो स्वताचो हक्क हातीन घेवपाची गरज आसा. तर तुमी म्हणटा कितें आतां एग्रेशन दाखोवपाचो टायम येयलो आहा म्हणटा तूं. 100 डेज जालें, पीसफूल जालें. पीसफूल जावन पासून हो सरकार तो मनेपणां करता, बेरेपणां करता, कुड्डेपणां करता. तो दिसता तुका आतां एग्रेशन करचें पडटलें? सरकार लायटली घेता न्हू आमकां. मागीर आमकां जे ते जितले लायटली घेता तितले आमकां आतां एग्रेसीव वचपाची गरज आसा. वेळ पडली जाल्यार आमी हंगर स्ट्रायकार सुद्दां वचपाची गरज आसा आमकां. नाल्यार हें कशेंच आयकचें ना. 100 न्हू 200 दीस सुद्दां जाले जाल्यार हें सरकार अशेंच न्हिदोन रावतालें. आयज म्हाजी सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन विनंती आसा की ह्या कारापुरान जें चल्लां, तुमी सगळे गोंयचे लोक आयज एकठांय येवन ह्या कारापूरच्या लोकांक साथ दिवन एक महाआंदोलन करपाची गरज आसा. अशें आंदोलन जें ओपिनियन पोलार त्या वेळार जाल्लें तशें आंदोलन आयज गोंयांत जावपाची गरज आसा. नाल्यार कारापूर हें हाती भायर वयतलें आनी खंय तरी दिल्लीकार हांगा येवन राज्य करपाक सुरू करता. ओपिनियन पोलाचें जेन्ना तुवें म्हणलें पळय, त्या टायमार जेन्ना आमी पळयलेलें तें एज्युटेशन आहलेलें पळय, ते लिडरशीप स्ट्रॉंग आहलें, सगळें युनायटेड आहलेलें. आतां हांगासर आमी पळयता ऑपोजिशन आहा तें ऑलरेडी डिवायडेड दिसता आमकां. तुवें ऑपोजिशनाचें म्हणलें पळय तेन्ना, ऑपोजिशन ऑलरेडी डिवायडेड दिसता तुका. ह्या आतां आमी इलेक्शन येतलें, इलेक्शनाचेर तर आमचे सारको हें दवरून आहा आमी. कित्याक लागून जोरी तर हो प्रोजेक्ट वयतलो जाल्यार चेंज जावं, पूण चेंज जातलो दिसता तुका? हांवें सुरवातीक तेंच म्हटलें न्ही, एज एन ऑपोजिशन आमी खंय तरी कमी पडल्या. कित्याक तुमी जर 100 दीस काडून पळयत, हांगा सगळे ऑपोजिशन लिडर पावल्या काय? कार्लोस फरेरा एबसेंट आसा, बाब आल्टॉन पावूंक ना, खंय तरी विजय सरदेसाय पावूंक ना. विजय सरदेसाय एका इन्सिडंटार पावलो, ओल्ड गोवा येयले ते, पूण खंय तरी प्रोटेस्टाच्या सायडीर येवंक ना. तांकां हें दिसना काय? आयज अख्ख्या गोंयभर खबर आसा, आयज 100व्या दिसा लोक आमचे दिल्ली पावले. आयज तो नॅशनल इशू जावपाक लागला, पूण आमचे हांगातले स्थानीक ऑपोजिशन लिडर आमचे पावनात. जर ऑपोजिशन आपली प्रायमरी ड्युटी करिना जाल्यार हें करतलो कोण? तर गोंयचें ऑपोजिशन फेल जालें म्हणटात. फेलूच जालें न्ही, कारण तांच्या भितर तांकां विशय सुटनात. आयज काँग्रेस आमी पळयतात की दोन भाग जाल्ले आसा काँग्रेसीचे. आयज अशी वेळ आसा सगळ्यांक एकठांय जावन हे विशय काडपाची गरज आसा. आयज एकठांय जावपाच्या टायमार हे खंय तरी भरकट्टा. म्हाजें एज अन नॉर्मल ह्युमन जावं सामान्य मनीस समजा गोंयचो, म्हाजी ही विनंती आसा आमच्या ऑपोजिशन पार्ट्यां कडेन की तुमी एकठांय जाय. डिवायड जायत जाल्यार हें आमी ही लढाई कशीच जिखपाक पावचे ना. आयज जर आमकां हें जिखपाचें आसा जाल्यार आमकां एकठांय जावपाची गरज आसा. ते जावं मागीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं, आम आदमी आसूं किंवा आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस आसूं.